मार एक एक चाबूक रामा कानोलकाराचेर पडलें, दूख तेका जाल्ली, चाबूक तेजेर पडलें, पूण आम व्हिडियोचेर चोवन आमकां सगळ्यांक दूख लागली. आनी हें आमचें रामाचेर पडलें तें आमच्या एक एक गोंयकाराचेर पडलां अशें समजून आमी ताका सपोर्ट करपाक आयज 5 दीस जाले ताका जस्टीस दिवपाक मागता. एक एक चाबकाचेर ताजो हिसाब मेळपाक जाय, एक एक चाबकाचे हिसाब मेळोन एक एक ताज्या फाटल्यान कोण आहा ताका ताका पनिशमेंट मेळपाक जाय. ताका लागून आयज आमी सगळे उठलो आहे. आयज मडगांव आतां सबनेशन सांगलें ते भाशेन हें एज्युटेशन हे जस्टीस मेळपाचें बंद जावपा शिरीपणा जायत पार्टी अशें जाताय, एक दीस जाता दुसरे दिसा मागीर तिसरे दिसा बंद पडटाय. पूण आयज रामान जस्टीस दितली जाल्यार आमी सगळ्यान एकठांय जावपा जाय, पॉलिटिक्स सोडून खंयच्या पार्टीच्या न जावन आमी एक गोंयकार म्हूण एकठांय जावया आनी हें मुवमेंट मुखार व्हरया आनी आमच्या रामाक जस्टीस दिया. आनी हेजे मुखार असली इन्सिडंट जायना जावपाक एक वॉर्निंग पुलीस डिपार्टमेंटाकूय वचपा जाय, ते कोणाच्या अंडरूय रावपा शिरीपणा, कोणा इन्फ्लुएन्साचेरूय वचपा शिरीपणा, आनी आमच्या एक गोंयकाराक जस्टीस मेळपा जाय. आनी हें मेळटलो जाल्यार हें एज्युटेशन ही जस्टीस पयलीं मेळपा जाय. सो हांव मागता सगळ्यां लागीं जशें सपनेशन सगळें सांगता ते भाशेन आमी सगळें एकठांय जावया. आतां लोक आहा ते पळोवन डबल टिबल जावपाक जाय, एज्युकेशन मुखार वचोंकूय जाय. हेज्या पयलीं आमी एज्युकेशन चोयलें आनी सक्सेसफूल जालें कितें तें कंटिन्युअस उरलें, तीच 2 दिसान बंद पडटाय ती ती सक्सेसफूल जाल नात. आनी हो गव्हर्मेंट बीजेपी गव्हर्मेंट हें बंद उडोवपाक जायते ट्राय करतलो, कित्याक तांचेर प्रेशर येयलो, तांचेर प्रेशर येयलो आसतलो जे नेपाला जाला ते हिंगाय जायत म्हणून, दुसऱ्या कंट्रीन जाला ते हिंगा गोंया जायत म्हणून हो भिरांत तांकां चड आहा. जातलें जातो जाल्यार आमी सगळ्यांक एकठांय रावपाक जाय, कोणा भियोशिरीपणा कोणाचेच धमक्याक आमी भियोशिरीपणा, आमी एकठांय जावया. जेन्ना जेन्ना आमचे एक्टिविस्ट भाव कोण उलो मारतात रामाच्या पासत गोंयकारा पासत आमी सगळ्यांच एकठांय रावया म्हूण आनी मुखार या. देव बरें करूं. गोंयांत गुंडागिरी जाय, तुमकां गुंडा जाय हिंगा, तुमच्या भुरग्यांचेर अत्याचार केलो जाय, रामाक माल ते भाशेन आनी भुरग्यांक मालो जाय जाल्यार आमकां कितें करपा जाय आतां? आज तुमी सगळीं हिंगेल म्हूण तुमकां सगळें हांव देव बरो कर म्हणटा, कित्याक हे आज तेमी एक 10-12 जाणां धोल्याय निमाण कडेन जेनिटो दोला आनी ही केस बंद करपाक सोदताले. मास्टर मायंड मेळ्ळा की मेळना? मास्टर मायंड मेळपा आहा न्हू, तेंगे मिनिस्टर मास्टर मायंड आसा, एक दवरपा जायो, एक नांव येवपा जाय, एक सरकारांतलो काडपा जायो. तेका लागून आज आमी गेले, तेका लागून आज आमी गेले. रामाक जो मार घायला तो आज प्रत्येक आमगेले गोंयकार भुरग्याचेर, तुमगे घोवाचेर, तुमगे चेड्याचेर, तुमगे भावाचेर हो मार पडलो. आज जरी तरी आम हेंगेले धमके गोग रावले जाल्यार फाल्यां हे आमगे घरा येवन आमकां मारतले. आज तेंगे कापस्ताद चोय हे आज कॅन्डल लायट बंद करपा जाय म्हूण ते प्रेस घेवन म्हाका 3 दिसांची म्हाका ते नोटीस दिल्या सॉरी मागपाक. I sorry मागपा जाय? हे भिवपाच्यो टेक्निक्यो बीजेपीचे लोक जे कोण बीजेपी सपोर्ट करता तेंकाय वायलन्स नाका, तेंकाय तेंगे भुरग्यांक रामा माशी मार पडो नाका. कोणाक गेलो कार्यकर्ता जावं तो कोणा नाका आपल्यागे भुरग्या भाशी मार पडलो जायो की ना? जाल्यार आज म्हाका सदां आमी एकठांय रावपाची गरज आहा. आज हे सरकाराक दाखोवपाची गरज आहा की गुंडागिरी तुमगेली चलपा ना, गोंयांत गुंडागिरी नाका, गोंयांत आमकां तुमगेले गुंडा नाकाय. आनी जोरी तरी हेज्या मुखार आमकां जस्टीस रामाचेर मेळना जाल्यार आमी गोंयभर अशें करून आमी कितें करतले? आमकां जरी तरी मास्टर मायंडा नांव येना, ते मिनिस्टरा नांव येना, कितें करतले? बंद करतले जाल्यार सगळे आज बिझनेस धंदेकारांक हांव मागोता, this is going to be a systematic bandh. 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन, 40 सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकां मदें आमी वयतले, टायम दितले, सगळे एक्टिविस्ट भाव एकठांय जातले, तुमकां उलो मारतले आनी त्या दिसाक तुमकां नोटीस दिवन तुमी खुद आपल्यागेले खुशेन आपल्यागेले शटर सकयल देंवयचे धरतले. हें करपाक गरज आहा आनी हें सरकारा दाखोवपाची गरज आहा. पूण तेज्या पयले हांव एकूच सांगता, हेंगे धमकी आम विष्णू आम जर तरी एकठांय रावले, आम जर तरी एशकोन एकवट दाखयलो जाल्यार हे सरकाराक 2027 आमी 2027 आमी घर दाटले आनी तेज्या पयले हेंगे आमदारांक आमी जेलीन धाडले. खंय धाडले? जेलीन धाडले. कित्याक आज जो जेनिटो मारला, आज जो रामा मारला, तो जेनिटोन माल म्हूण सांगून ही केस बंद करपाक जायना. जाता जेनिटो आनी हे जे भुरगे जितले धुले तेंका रामाचेर कांयच ना. कोण आहा? कोण आहा? मास्टर मायंड कोण आहा? कित्याक आहा? कित्याक रामा आपण राखणदार म्हूण गोंयच्यो जमिन्यो, गोंयचे इश्यू राखता आनी एक रामा माल जाल्यार आज हे सगळे तुमी कोण राखणदार. आज तुमी सगळे राखणदार आज एकठांय जावन प्रत्येक गोंयची जमीन सांबाळपाची गरज आहा. बिल्डर जे येताय कन्वर्जन करताय तेंचे आवाज वयर काडपाची गरज आहा. काडटले? ही युनिटी आमी आज दाखोवपा जाय. गांव गांवांनी आमी म्हाका दिसता हो आवाज पावोवपा जायो आनी आमी तेंकां कित करपा जाय, आमी कित करपा जाय, कित करपा जाय हें सांगून आज तुमी सगळीं गेली. म्हाका दिसता होच होच तेंको, होच मोग जो आहा आमी असोच दवरूंक जायो. हो गोंयकारां पासत मोग, आमगे एक्टिविस्ट भावां पासत मोग, आमगे एक्टिविस्टां आम राखपा जाय. कित्याक आमगे एक्टिविस्ट आज सगल्यो ज्यो करण्यो हे जे सरकार करता ते आमचे मदें दाखयता आनी म्हाका दिसता तेंकां आमी अशें करून घट धरूंक जाय ताकी तेंगेलो वावर गोंयचे पासत मुखार वचपाक. Fight for Rama, fight for justice, fight for no gundagiri, fight for no gundagiri. गोंयांत गुंडागिरी, गोंयांत बीजेपी गेली गुंडागिरी, गोंयांत बीजेपी गेली गुंडागिरी. Thank you. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. पूण एक